आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची सोक्ता सर्वांच्या राजाची दोबाजीक परब. दानियल प्रवात्याच्या पुस्तकावेले वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या पोरजांचे राष्ट्रांचे आनी भाशेचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केदनाच सोंपची ना आनी ताचे राजवर्तीचे केदनाच निसंतण जावचे ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो वैभवान नेसलो सर्वेसपूर राजवर्त चलयता. वैभवान नेसलो सर्वेसपूर राजवर्त चलयता. पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेसपोरान नेसला. आपल्या पॅन्टाक ताणें बाळाचो पट्टो बांदला. जबाब वैभवान नेसलो सर्वेसपूर राजवर्त चलयता. सगळो संवसार तुवें हालोना तसो थीर केलाय. ओरंबाक थान तुज्या शिवासन घोट उबे आसा. सासनाक थान तूं आसाय सर्वेसपोरा. जबाब वैभवान नेसलो सर्वेसपूर राजवट चलयता. तुजें उतर कदींच हालोना बदलोना. संवसार सरो सोर सर्वेसपोरा तुज्या घरांत फांकतली पवित्रताय. जबाब वैभवान नेसलो सर्वेसपूर राजवट चलयता. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेले वाचप. जो खात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो मालगडो जल्मलो. संवसारांतल्या पातशायांचो पातशाय त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतली धुवन काडल्यांत आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक याज्ञिकी राजकूल आमकां केल्यांत. ताका मोहिमा आनी पदवी सदां सर्वदा. आमेन. हो पळयात कुपां बाराबरी येता. सगळीं ताका तोपलां ती लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो पोरजा ताचें दूख करतल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सोरपदवेदार सर्वेसपूर देव म्हणटा. हांव ओरोम आनी शेफोट. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. उद्गार सर्वेसपोराक जोय जोय. सर्वेसपोराच्या नांवान येता तो सोदेव. आमच्या बापा दाविदाचें राज येता तें सोदेव. सर्वेसपोराक जोय. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पिलातान जेजूक म्हणलें तूं जुदेवांचो राजा. जेजून परती पाळ केलो. हें तूं तुजेच ओस्तंगी म्हणटाय व दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां. पिलातान म्हणलें हांव जुदेव तर. तुज्याच लोकांनी आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाल्ला. कितें केलां तर तुवें? जेजून परती पाळ केलो. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातांत पडना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो हांव राजा म्हूण तुवेंनूच सांगलाय. ह्याच पासत हांव जल्मलो. ह्याच पासत संवसारांत आयलां. स्वताक गवाय दिवंक जी कोण सत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता.